भाग्यवान पुरुषाचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. द्वितीय नियमान 28 ओळी 8 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 आमकां म्हणटा की तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पोर आपलो आशिर्वाद घालतलो. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर ह्या ऑगस्ट म्हयन्यान तुवें हाता घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पोर देव आपलो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पोर देव दैवी सकत जण एकल्याचें देंवयतलो. आज उतार म्हणटा ह्या सकाळीच्या वेळार तुज्या कोठाराचेर तुज्या घराबेचेर आनी तुज्या सगळ्या आसबतकाचेर आनी तशेंच तुवें हाता घेतल्या त्या कामाचेर जांफ्रोस जुलायच्या म्हयन्यान आमी हाता घेतली कामां ती पोंताक पावनात. जुलायच्या म्हयन्यान आमी हाता घेतल्या सगळ्या कामां थंय स्ट्रक जाला जांफ्रो. जुलायच्या म्हयन्यान आमी सांपण पडल्या जांफ्रो. जुलायच्या म्हयन्यांत आमी कश्टाक वळाक जाला जांफ्रो. ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा सगळ्या संवसारान आज आराधन चलोवन आसा. संवसाराचो कितलो लोक उपास मागणे करन आसा. आज आमी देवाक अर्घ दिवंक ह्या सकाळच्या वेळार आमी हजार जाता आसतना म्हज्या मोगाच्यान एक वर्ती भासवणी देव आमकां दिवंक आशेता. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या त्या कामाचेर सर्वेस्पोर आपलो देव जण एकल्यांचेर आशिर्वादीत करतलो. तर म्हज्या मोगाच्यान एक घडी आमचे दोळे धांपया. आज आशिर्वादाक करच्या त्या देवाक आमचे काळीज आमचे मौन आमची जिबी समर्पित करया आनी त्या देवाक अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. हर एक दिसा एक एक बासोणी दिवन म्हज्या आत्म्याक घटाय दिवन आज वायट तातून म्हाका निवार नासाय. तुजे उतारस जिबे आनी क्रियात्मक जावं आसा. तुज्या उतरांत ती सकत आसा गी बापा. सगळ्या वायट तातून म्हाका मेकळे करता आसाय बापा. मात्र न्ही तुजो अगणीत मोग म्हाका दिवन हर एक दिसा तूं म्हाका आरोन धरनासाय. जायते पटी तुज्या मोगाक अनुभव करिना मात्र तुज्या मोगांतल्यान पयस केला बापा. तुका आज हांव अर्घ दिता.
वाकणटा दिनवासता होगोळसिता आनी तुका हांव आराधन करता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मुखार हे अपूर्वायची एक बसून पळय डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8 द्वितीनियमांत 28 ओळी 8 एकडे बरे करून वाचचे आमी. तुझ्या कोटाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर्व कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशीर्वाद घालतलो. आशीर्वाद असो देव आमचो जावन आसा तो आशीर्वाद ताच्या तावन देवून येता. त्या खातीर परतून आमकां म्हणटा की पळया देवाचे उतर डिट्रोनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 12 द्वितीनियमांत 28 ओळी 12 एकडे वाचया. सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतलो. तुझ्या भुईंग फावो त्या काळार पाऊस दितलो आणि तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतलो. आशीर्वाद देव जावन आसा. आशीर्वाद त्या खातीर म्हणटा की इजाकाक पळया जेनेसिस चॅप्टर 26 वर्स 12 and 13 त्या स्वतः पळया उत्पत्ती पुस्तकांत 20 ओळी 12 आणि 13 एकडे पळया ही देवाची बसून पळया. इसाकांच्या प्रदेशांत बी वंपली आणि त्याच वर्सा 100 वांट्यांनी ताणे लुवले मुखार. कित्याक सर्वेस्परांताचेर आशीर्वाद घालो. कित्याक सर्वेस्परान ताचेर आशीर्वाद घालो. अपूर्वाची दोन ओळी पळया. सर्वेस्पर आशीर्वाद घालो. सर्वेस्पर आशीर्वाद घालता. सर्वेस्पर भरपूर दिव्यांनी भरलेल्या आकाशाचे दार तो उक्ते करता. लास्ट विकांत एका व्यक्तीक म्हणलो. तो व्यक्ती म्हाका म्हणटालो की ओडलो ग्रेस व्यक्ती तो म्हणा लागलो की ब्रदर म्हजे कडेन ग्रेस काय इतली आसा. म्हजी ग्रेस कांयच न्ही म्हाका ती भोगना. कित्याक हर एक दिसा हांव म्हज्या देवा सांगतात सकाळी फुडें 3 घंटे म्हजो संबंध त्या देवा लागीं हांव दवरते आसा. 3 घंटे हांव म्हज्या देवा लागीं उलयते आसा. 3 घंटे हांव देवाची ती सखत अनुभव करते आसा. कित्याक ताणें म्हाका रचला. ताणें म्हाका सांबाळटे आसा. तो म्हाका गिन्यान दिते आसा. तो म्हाका जाणवायन बरोवन आसा. तो म्हाका शिकयते आसा. तो म्हाका वाट दाखयते आसा. हे सकाळचे 3 घंटे ताच्या हजारपणान बसून हांव ताच्या लागीं उलयता. हे 3 घंटे खंयच्याय संवसाराच्या व्यक्तीक हांव दिना. म्हज्या देवाक हांव दिते आसा. उलयतना तो म्हणा लागलो की ब्रदर एक ल्हानशी मेडिकलांत एक ल्हानशी टॅबलेट्स म्हणल्यार स्लिपींग टॅबलेट्स. ही 6 टॅबलेट्स 8 घंटे मनशाक न्हीद दिवंक शकता जाल्यार देवाच्या हातान कितें उणें आसा. आज हांगा आसले व्यक्तीक थंय पावोंक तेज्यान साध्य ना गी. आज ग्रेस केसो बंडर तो समन आसा. ताचे लागीं आसा भलायकी. ताचे लागीं आसा ग्रेस काय. ताचे लागीं आसा बेसवां. ताचे लागीं आसा आशिर्वादां. ताचे लागीं आसा कृपा. ताचे लागीं आसा दैवीक सगत. आज आमी सगळे करूंक शकता. त्या देवाच्या हजारपणान बसोंक शकता गी. त्या देवा लागीं उलोवंक शकतात गी आमी. त्या देवा लागीं नीट संबंध होवंक शकता गी. आज देव जाणा. त्या खातीर आमकां जुवांव प्रमाणे शुभ वार्तांत देवाचे उतर अपूर्व म्हणटा की पळय जॉन चॅप्टर 8 वर्स 44 आमी मुखार वेतना करता. सुरवेर तावनस तो एक खुनीगार. सुरवेर तावनस देवसार एक खुनीगार जावन आसा. आनी तो केदी साताच्या पक्षे ना. ताचे कडेन सत म्हणलेच ना. तो फोट उलयतना आपल्या सायबा प्रकारस उलयता. कित्याक तो फोटकिरो आनी फोटीचो बापय. परतून वाचया आमी सुरवेर तावनस तो एक खुनीगार. सुरवेर तावनस देवसार खुनीगार जावन आसा. पळया आदांवच्यान एवेची जिवीत त्याने पाताक हाडले.
बळ्या कायनाच्या जिबितान मोसोरान आबेला जिविशी मारिशी केले सुरवेत हांवनस तो एक खुनीगार हर एक दिसा आमच्या जिबितान असली कृपा बेसांवां दैवी सत होगडून घेवंक आमकां पातकां घालूंक तो कारण करते आसा मुखार तो केदींच सताच्या पक्षान ना केदींच सताच्या पक्षान ना सत म्हणल्यार तेच्यान जायना सताच्या पक्षान देवसार ना ताच्याकडे सत म्हणलेंच ना ताच्याकडे सत म्हणलेंच ना तो फटकिरो तो फोट उलयतना आपल्या सायंबा प्रकारच उलयता सायंबा प्रमाणेच तो फोट उलयता कित्याक तो फटकिरो फोटीचो बापय देवसार जावन आसा फोटीचो बापय देवसार जावन आसा त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज उतार म्हणटागे सर्वेस पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आपले आकाशाचे घर उक्ते करतालो तुझ्या भुंय फावो ते काळार पावस दितलो आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर आपलो आशीर्वाद घालतालो तर म्हज्या मोगाचे ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा आमी एक निर्धार करूंक जाय बाप्पा ह्या म्हयन्यान म्हजी काळीज म्हजें मौन म्हजी जिबीत नितळ कर ह्या म्हयन्यान पवित्रपणान जियो बरो कुमसार आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार ह्या जांफरो आज फिरगेचे वेचे बऱ्याकन कुमसार जावचे नाजाल्यार ह्या हप्त्यान आयतारा खंयच्याय दिसा बसा आनी बरें नियाळ करा आनी अपुर्वेचो कुमसारांत आमची पातकां उसान हो म्हयनो आशिर्वादाचो कणगेची जाल्यार फटकिऱ्या बापायची म्हळ्यार देवसराची खंयची संवयो आमी आपणोवंक नजो आनी देवसराचे बुरोवणेपण जियोंक नजो मात्र न्ही देवसराचे उतार आमी केदीच आयकनासतना ताका इन्कार करूंक जाय कित्याक देव आशिर्वादान भरलेलो आनी देव आपल्या भुरग्याचेर हर एक घडी हर एका वेळार हर एका मिनटाक हर एका सेकंडाक आपल्या भुरग्यांचेर तो आशिर्वादीत करते आसा मात्र न्ही आपल्या बेसांवांनी तो बोर आसा त्या खातीर म्हणटा की साम चॅप्टर 16 वर्स 5 पळय किर्तनांत 16:5 एकडे वाचया सर्वेस्परा तुंस मुझे दायज तुंस मुझे पात्र तुझ्या हातांत आसा मोचे अदृष्ट तुझे अदृष्ट तुझे नशीब खंयच्या मनशाच्या हातान ना तुझे नशीब तुझे अदृष्ट तुका रसलो देव रोमन चॅप्टर 1 वर्स 25 कित्या रसना तो जावन आसा आमी सगळी रसना जावन आसा ह्या म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा ह्या ऑगस्टाच्या म्हयन्यांत रसनाराची आशिर्वाद आमी अनुभव करूंक जाय ताणें आमकां रसना तो आमकां सांबाळटा तो आमकां आदार दिता आयसाया 45:2-3 हांवच तुज्या मुखल्यान वेता आनी कोणूच न्ही हांव तुका आदार दिता दोंगर सगळो समतोल करता काश्यांताचे बूड करता लोकडाच्या आडामे मोडून उडयता हर एक वाट तुजी उक्ते कर हांव तुज्या सांगात रावतलो देव जावन आसा हांव भरपूर दिरव्यांनी भरलेले आकाशाचे दार ह्या म्हयन्यांत हांव तुज्या खातीर उक्ते करता म्हज्या मोगाचे न्हू तर एकच आमची आशिर्वादा बेसांव होगडून घेनासतना सदांच त्या सुमया सांगता बळवून जावन रावया ह्या म्हयन्यांत एक निर्धार करया एटलिस्ट एक वर हांव त्या सुमयेच्या हजारपणान बसतलो ह्या म्हयन्यांत आमी निर्धार करया हर एक दिसा तांकल्या तितले दीस हांव पवित्र येवक्रिस्त हांव घेतलो येवक्रिस्त बागन तो जेजूक उंड्याच्या रुपार हांव सेवतलो मात्र न्ही पातकां थावन वायट थावन हांव मेकळे जातलो तसो जेजू आमकां जण एकल्या आशिर्वादांनी बेसावनी कृपेनी आतां सर कामाचेर आशिर्वादीत करूं दी या गायनात भाग घेवन हांगाच ते 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया महाकार्या केल्यान सर्वेस्पोरा विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान हरसोना वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच
दिन वाचून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय ओळादीक सोडवोना तुजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्गां दिता तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता सर्वेस्पोर देवाकाच दिन वाचून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिन वाचून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिन वाचून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिन वाचून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया देव बरो दीस दिवं ब्रदर प्रकाश तुमकां प्राइज द लॉर्ड हालेलुया अर्गान तुका जेजू ओगळप तुका जेजू आराधन तुका जेजू वंदन तुका जेजू जय जय तुका जेजू स्तुती तुका जेजू प्राइज द लॉर्ड हांव फेलिक्स मास्कात हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां आनी साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव जेजू कडेन माप मागतां हांव बॅरीन घरा काम करनासलो ताजे पयलें हॉटलान काम करतालो म्हाका हॉटलान काम करचें म्हणून मस्त आशा आसली आनी जेजू कडेन मागून चाललो आनी लास्ट इयर ब्रदर प्रकाश बॅरीन रेतेर दिवंक आयिल्ल्या टायमार तांकां हांव सेपरेट मेळ्ळो आनी तांचे कडेन मागोवंक सांगलें आनी तांणी म्हाका मागता म्हणून बसयलें आनी तुका हॉटलाचें काम मेळटा म्हणून बसयलें आनी आतां म्हाका विदीन एका म्हयन्यांत जानेवारींत 2023 जानेवारींत म्हाका मास्कात इंटरकॉन्टिनेंटलांत काम मेळ्ळां देवाक जावं अर्गां आनी काम बरें आसा त्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां अर्गां तुका जेजू ओगळप तुका जेजू आराधन तुका जेजू वंदन तुका जेजू जय जय तुका जेजू तशेंच म्हज्या पासून मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाशान ताच्या पंगडाक तशेंच म्हज्या कुटुंबाच्यांक म्हज्या घरच्यांक सगळ्यांक देवाच्या दराळ आशिर्वादां तो वतो न्ही म्हणून मागता प्राइज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तशेंच म्हाका देवान मस्त ल्हान व्हड उपकार केल्यात मस्त संकश्टान संपटल्या वेळार ताणें म्हाका तांतलो भायर काडला हर एका म्हज्या गरजांत हर एका म्हज्या कश्टांत हांव संपटल्या वेळार काल ताका उलो मारतना ताणें म्हज्या मागणें आयकलां आनी म्हज्या कुटुंबाक राखून सांबाळलेलां देवाक जावं अर्गां तुका जेजू ओगळप तुका जेजू आराधन तुका जेजू वंदन तुका जेजू जय जय तुका जेजू स्तुती तुका जेजू प्राइज द लॉर्ड हालेलुया हांव कारवारांतल्यान उलयतां हांव म्हज्या 3 वर्सांच्या धुयेची साक्ष दिवंक आशेतां म्हजे धुयेक ताप येयलो म्हूण आमी डॉक्टरा कडेन वयले व्हरून हाडल्यार बी तेजो ताप कमी जावंक ना मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक पटिशन धाडलें तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें हांव आनी म्हजी मम्मी सदांच रिपीट करती आसली तेजो ताप कमी जालो आनी तें बरें जालें आतां तें बरें करून खेळटा इतल्या व्हडल्या जाप केल्ल्या म्हज्या देवा काळजांत देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच म्हज्या धुये पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या टिमा पासत टिमांक काळजांत देव बरें करूं म्हणटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया 5 बसोण्यो आमी जणिकली उसारया आनी देवाक अर्घ्य दिवया आयजाय चॅप्टर 43 वर्स 2 तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवे आसतलो न्हंयेंतल्यान तूं वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो ना उज्यांतल्यान तूं चडशी जाल्यार तूं लासून वेचो नाय उज्याची चिब्यो तुजे भस्म करच्यो ना जेनेसीस चॅप्टर 28 वर्स 15 पळय हांव तुजे सांगाता आसा खंय तूं गेल्यारय हांव तुका सांबाळटलो साम चॅप्टर 23 वर्स 4 काळक्यान फालक्यांत हांव स्थलांतरी कसलेंच वायट हांव भियेना कित्याक तूं म्हजे सवे आसाय तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात साम चॅप्टर 46 वर्स 7
दळबळचो सर्वेस्पोर आमचे सवे आसा जाका वसुदेव आमचे कोटे साम चॅप्टर 37 वर्स 34 सर्वेस्परचे बरोबर दवर ताचे वाटेन चल देशाचो बरो विस्तार तो तुका उबारतलो. एक घडी आमचो हात उक्ते दवरया आमच्या मोगाचेर आमचे दोळे धांपया. आज उतार म्हणटा गे तुज्या कोठाराचेर तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर देवाचो आशिर्वाद देवन येचे जाल्यार तुवें तुज्या देवा सांगता जिवंक जाय रावोंक जाय. मोगाळ बापा ह्या म्हयन्याच्या पयले शुक्रारा कर्मचे काळीज तुज्या काळजा सारके सगळे म्हज्या पटल्यान म्हणया एक निर्मळ काळीज एक निर्मळ काळीज रसून दिये देवा म्हाका रसून दिये एक देवा नवो तीरत्म एक नवो तीरत्म म्हजे भितर घाल म्हजे भितर एक घाल निर्मळ काळीज एक निर्मळ एक काळीज बक्षणेचे काळीज एक बक्षणेचे एक काळीज माये मोगाचे काळीज एक माये मोगाचे काळीज वाईटाक पाठ करचे काळीज वाईटाक पाठ करचे काळीज म्हाका रसून दिये देवा म्हाका रसून दिये देवा एक नवो तीरत्म एक नवो म्हजे तीरत्म भितर घाल म्हजे भितर एक घाल निर्मळ काळीज एक निर्मळ एक काळीज पवित्र काळीज एक पवित्र एक काळीज भाग्यवान काळीज एक भाग्यवान काळीज म्हाका रसून दिये देवा म्हाका रसून दिये एक देवा नवो तीरत्म एक नवो म्हजे तीरत्म भितर घाल म्हजे भितर घाल हे पवित्रात्म्या हे पवित्र म्हाका चलोन व्हर म्हाका चलोन म्हाका व्हर शिकय म्हाका हो शिकय म्हयनो हो म्हयनो हो म्हयनो हो म्हयनो कसो चलोन व्हरूंक जाय कसो चलून वरूंक जाय पवित्रात्म्या पवित्र तूं म्हाका कळीत कर तू म्हाका तू कळीत म्हाका कर कळीत कर तू म्हाका कळीत कर हालेलुया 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 प्రైజ్ द లార్డ్ म्हज्या मोगाचेनो सेंट जॉन मारी वियान्नीचो आयज फेस्ताचो दीस जावन आसा त्या खातीर आज आमी विश करया आमच्या विगाराक आनी तशेंच पयलो कुंभार दिला जावं फ्रो तुमकां काजार केला कोणें खंयची ह्या साकान आनी आदाराक पावलात जायते ह्या साकान तुमकां आत्मीक वळख दिला त्या खातीर आज तांचो दीस एक उडासकन फोन करा वचून मेळा इल्लो संबंद दवरा आनी तांच्या खातीर मागा देव तांकां राखून व्हरून दी बरी भलायकी तांकां प्राप्त करून दी तांच्या आदाराक तस जेजू सदांच रावून दी म्हणून सगळ्या संवसारांतले ह्या सका खातीर आमी मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो आज म्हयन्याचो पयलो शुक्रार दनपरां 3 ते 4 सगळे गरजे मुद्दा खातीर पिडेस्त खातीर पेकोवणेचे मागणे लायव्हार आसतले त्या खातीर उडासकन दनपरां 3 ते 4 मागण्यान भाग घेया. सकाळी 10 ते 3 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाचेनो आज सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल त्या सुवातेर आमचे फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस अर्घ वाकाणी शिकोवण आनी मिस्च बलिदान आनी पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना सांजेर उडास वरां सांजेर प्रत्येक थरान सेंट डॉमिनीक सावियो चर्च वडाला इश्ट 7:30 ते 7 मे 7 ते 9 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी आनी देवाची उतराचो अर्थ तशेंच म्हज्या मोगाचेनो पवित्र सक्रामेंताची विशेष आराधना पिडेस्तां खातीर तरणाट्या भुरग्यां खातीर आनी जण एकल्या गरजे वता इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश तशेंच म्हज्या मोगाचेनो ऑगस्टाच्या 7 तारखेर सेंट एंटोनी चर्च मलाड मालवणी त्या सुवातेर 7 ते 7:30 मिसाचें बलिदान 7:30 ते 9 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी आनी प्रत्येक तर विशेष पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना पिडेस्तां खातीर गरजे वता तर मागणे त्या सुवातेर येया आनी तशेंच माग्या दीस जावन दी आयचो जण एकल्या आशिर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपेचो आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. देवान आमच्या जिवितांत केल्ल्या वर्त्या आनी वर्त्या उपकाराक हांव ताका अर्गान दिवंक खुशी भरता. काल दनपार म्हणजे निमाण्या शुक्रारा सुमार 11 वरार जावन आज 12:20 म्हणसर आमच्या घरांत इतलें नासमाधान आसलें की एकामेकाक उलोवंक जायनासलें, आवाज काडूंक जायनासलो, तितलें कठीण गंभीर वातावरण आसलें. हांवें सम्या कडेन मागलें, म्हाका येता तितलें देवाचें उतर हांवें घडये घडये सांगून रावली. इगेजे गेल्ल्या वेळार हांवें तेंत केलें आनी देवान आज आमच्या घरांत 12:20 जाताना वर्त्या आनी वर्त्या जाप एकामेकाक सगळ्यांक समाधान दिलें. ह्या खातीर हांव देवाक काळजांतान
अर्घां दिता कसो उपकार भोवता आमकां केले धड उपकारा खातीर हांव अर्घां दिता तुका अर्घां तुका आसुया दिसू सगळ्याक तुका आसुया दिसू महिमा तुका आसुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव रिटा जेजून म्हजे ते केल्ल्या उपकाराक अर्घां दिता. म्हज्या तुवेक 8 म्हयने जावन 9 म्हयनो लागतना ताका दूख सूर जाली. ते दळास हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगलें आनी ताणें दिल्ले देवाचे उतार रिपीट करनच आसले. मागोवंक सांगून 2 घंट्या भितर म्हजें धूव नॉर्मल बाळान जालें. भुरगें आनी धूव बरीं आसात. जेजून म्हाका पात्याक बोगसून इतलो व्हड उपकार केला. जेजूक हांव काळजान तावन अर्घां दिता आनी हांवें मागलें सकट जेजून म्हाका फोव केला. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसांव कामान तांकां जेजू बरी भलायकी दिवन दी म्हणून मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज द जिजस. हांव शिस्तीत हांव टेस्टमनी दिवंक आशेता. आमी भाड्या घरा आसले. आतां आमचे संत घर आमकां फावो जाले खातीर धन्यवाद देवाक अर्घां दिता आनी आमचे खातीर मागले ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणून मागता. हांव रेनिता बँगलोरतान उलयता आसा. हांव एक साक्ष दिवंक आशेता. म्हाका म्हजें दांत मातशें दुखारलें आनी फुल्ल ब्लिडींग जातालें ब्रश करतना गम्स स्वेलिंग जाल्लें. एक हप्तो म्हाका फुल्ल दुखारलें. कालें उखवत केल्यार रिगून जावन येतलें. ताका लागून डिवायन मर्सीक आमी एक पेटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. विथीन 1 डे भितर म्हजें दूख आनी पुरो गेलें. ब्लिडींगूय रावलें. थँक्यू जिजस. म्हाज्या पासून प्रे केला डिवायन मर्सी टिमाक हांव थँक्यू म्हणटा.